देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. सेवा धर्मीक वर्साच्या शेवटाक आयची वाचपां आमकां चतूर रावंक एक शिटकावणी. आमी क्रिस्तांवांनी केन्नाच चिंतूंक फावना की आमी सदांच ह्या संवसारांत रावूंक आयल्या म्हूण. सदांच आमची नदर फुडल्या जिविताचेर दवरून आमी जिवंक जाय. आमकां देवाचो उलो वो निमाणें आपोणें केन्ना येतलें तें आमी नकळो. देखून आमी सदांच तयार आसूंक जाय. एक पावट एका मनशान एका सुर्गीच्या दुताक म्हणलें, पळय, हो म्हजो वेळ पावता तेन्ना म्हाका मातशें 2 दीस पयलें घुमय, म्हजी तयारी करूंक. मोडव्यान बरें म्हणलें. कांय दिसांनी तो मनीस मेलो, पूण दूत येवंकूच ना. मोरतूच तो दूत त्या मनशाक वयर मेळ्ळो तेन्ना त्या मनशान त्या दुताक म्हणलें, तुवें म्हाका 2 दीस आदीं मेळटलो म्हूण भास दिल्ली. तेन्ना दुतान जबाब दिली, ओय, हांवें तुका तयार जावंक जाय ते तरेन सांगलें. पयलें तुजे केंस धवे जाले, उपरांत तुजे दांत झडले, तुज्यान चलूंक जायना जालें, तुज्या आंगार मेरयो पडल्यो. हे सगल्यो खुणां तुवें तयार आसूंक जाय आशिल्लें. तर आमी सदांच तयार आसूंक, आमच्या जिवितांतल्यान बरीं फळां आनी बरीं तत्वां जिवंक, आमच्या सासणाच्या सावळेंत सदांच जिवंक प्रयत्न करुया. हेंच आमचें क्रिस्ती जिवीत जावं दी. मागुया, दोनयाक आमी सासणाच्या जिविताक सदांच तयार मेळूं. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं आनी परतून मेळोसर पवित्र रावात आनी खुशाल रावात.